नमस्कार, हांव म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनाचो अध्यक्ष जितेंद्र पवार। आयज आमी म्हापसा मार्केटाचो रोडाचो विशय घेवन आमदारा कडेन येयल्ले आनी सीपी कडेन येयल्ले। सो सगळे मार्केटाचो सगळो रस्त्याचे सारके म्हणजे अंडरग्राउंड केबलीचें काम चालू आसलें, ताका लागून सगळ्या मार्केटाचो तो रस्तो सगळो पिड्ड्यार जाला। त्या बद्दल आमी फॉलोअप आमकां पयलीं आमदारान सांगलेलें कितें की आपूण एक आमी जेन्ना फेब्रुवारीन मेळ्ळे, फेब्रुवारी जेन्ना फॉलोअप करीत आसा आमी तेन्ना तेणें आमकां एश्युरन्स दिल्लें की आपूण करतात म्हणून, पावसा पयलीं करतात। आतां कशें जालें, आतां आमच्या सगळ्या वेपाऱ्यां मदीं एक भंय निर्माण जालो की 15 तारखे नंतर तो हेजो हॉट मिक्सिंगाचो जो हे येता प्लांट आसा पळय तो बंद जाता। सो एक भंय निर्माण जालो की बाबा आतां जर सपोज हो रोड रिपेर जायना जाल्यार आमकां बिजनस करपाक सामको त्रास जातलो आनी पब्लिकाकूय त्रास जातलो। सगळ्या मार्केटान जे लोक येता पळय सगळे बार्देसकार येता मार्केटान, सो लोक त्या विशयाचेर आमी आतां आमदारा कडेन उलयले तेन्ना आमदारान आमकां पॉझिटीव हे दिला की ताणें सांगलां की आपूण आपल्या हितून आपूण कसो करून आपूण करून घेता म्हणून। आनी तेणें कॉन्ट्रॅक्टराकूय आफयलो, तो पांगम म्हणून आसा ताका, तेजे कडेन उलयलो। काही टॅक्निकल प्रॉब्लेम आसा तेंचे हे करून, तरी पूण आमकां जाता तशें तेणें एश्युरन्स केला की मॉन्सुना पयलीं आपूण रोड करून दिता आनी हॉटमीक व्हडले व्हडले खड्डे आसा पयलीं हॉटमीक टचअप करून दिता म्हणून। आनी जर परमीट केलो, पावस जर मातसो म्हणजे केन्नाय पावस पडूंक शकता न्हू, पावस जर पडोंक आनी टायम मेळ्ळो जाल्यार आमकां एक फुडलो जो शकुंतली कडेन आसा पळय तो सबंद रोड आमकां पयलीं टायम हॉटमिक्स करून दिता। मागीर कितें आतां थंयसर आमचे सप्लायाच्यो गाडयो येता, पार्किंगूय जाता, सो तो त्या एरियेक मातशें गाडयांची रहदारी मातशी चड आसता। सो तो पॉयंट एक कन्सिडर करून तेंच्यांनी सांगलें की आमी तो रोड आमी हे करून आमकां दिता। सो आमी तेंच्या हितून आमदाराच्या हितून आमी समाधानी आहा सद्या। सो आतां हे प्रत्यक्ष हितून येवंक जाय, म्हणजे काम जावंक जाय आमचें। आतां पळोवया पावसाचेरूय आसा। मार्केटाचे डिसल्टिंग वर्क जाले बिकॉज पयल्या मार्केटान पावसान बरें उदक भरता, तेचेर तुमी उलयल्ले? हय, काम चालू आसा सद्या। रातचें काम हातीन घेतलां तेंच्यांनी, ऑलमोस्ट एक 4 दीस जाले। ते आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयल्ले, तेणें सांगलेलें आनी 15 दीस तरी वयतले म्हणून। सो आतां हांव परत त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मेळोन रिक्वेस्ट करपाचो की मातशें लेबर ज्यादा घाल आनी एक 8 दिसान ते सोंपय म्हणून। नाल्यार कशें आसा तो विशय हे सोंपल्या शिवाय आमकां रोडाचें मागीर हे येतलें न्ही डिफिकल्टी, ताका लागून तो मेळपाचें आसा आमचें। आनीक आमचो इम्पॉर्टंट इशू आसलो तो म्हणजे सॅनिटेशन चार्जीस। तुमकां खबर आसतली जे सॅनिटेशन चार्जीस लायला पळय ते म्युनिसिपालिटीन घेताना आमचे लास्ट 4 वर्सां पयलीं शानी वन करंट इयर म्हणजे घेताना 5 वर्सांचे घेताले ते एमावंट खूब जातालो, खूब म्हणजे तो प्रत्येक शॉपाक जावं घरांक सगळ्यांक पडटलो, फूल म्हापसा आमच्या मार्केटाचोच न्हू, पण तो एमावंट खूब हजारांनी पयशे जाताले। तर आमी सगळ्यान पयलीं तेजे आमीच आवाज उठयल्लो जेन्ना आमकां कळलें पळय काळीज जालें तेन्ना आमी सगळ्यांक निवेदन दिल्लें, आमदाराकूय दिल्लें, म्युनिसिपालिटी दिल्लें आनी काल आमी DMकूय निवेदन दिल्लें की हे अन्यायकारक आसा, रिस्ट्रॉक्टिव्ह तेन्ना टॅक्स केन्ना घेनात, हे घेता जाल्यार अनुदान सुरू करता। आमकां टॅक्स वाडलेलो भरपाक काय हरकत ना, पण तो आदलो घेवचो न्हू, करंट इयरच्यान फुडलो घेवचो अशी आमची मागणी आसली। आतां काल जी मिटींग जाल्ली कावन्सील मिटींग तातूंत तेंच्यांनी असो पॉझिटीव एक रेजोल्युशन घेतला की तो फक्त करंट इयराच्याच लावची, तेजें आमी खूब स्वागत करता। आतां भितर कितें जाला, CEO सरान कितें सांगलां की आमी घेताना 5 वर्सांचे एकदम घेतले, तितून क्लॅरिटी ना, तरी आतां कन्फ्युजन वाडला एक्चुली भितर। आतां आमी भरतना की एका वर्साचो भरपाचो काय 5 वर्साचो भरपाचो हेजी क्लॅरिटी ना। आनी समजा लोकांनी पयशे भरले जाल्यार ते केन्ना रिटर्न मेळटले आनी कोणी ज्यांच्यांनी भरला, कित्याक ट्रेड लायसन ही इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट, त्याच्या शिवाय आमी बिजनस करूं शकना। सगळे बँकेनी लागता, गव्हर्मेंट फॉर्मेलिटी ट्रेड लायसन लागता। आनी खूब जाणांनी कितें केलें गडबडीन एकदां कितें आहा ते एमावंट भरलो 5 वर्साचो, तो आतां तांकां रिटर्न मेळटलो काय ना हो आमचो प्रश्न आसा। तेजेर जाल्यार मातशी क्लॅरिटी येवपाक जाय। तुमच्या माध्यमातून हांव कावन्सिलाकूय मागता, आमदारकूय मागता आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हेजेर मातशें तेंच्यांनी कितें ते एक सगळ्यांनी बसून तोडगो काडचो आनी हेजेर क्लॅरिटी येवची की बाबा पयशे कितके भरचे ते। तशेंच आमच्या बाजारांतलो जो विशय आसलो लीज एग्रीमेंट आमची रिन्यू करपाची उरलेली 2018च्या। सो आमदारान एश्युरन्स दिला आमकां थ्रू द कावन्सील चेअरपर्सनाक इन्स्ट्रक्शन दिला की येणाऱ्या 8 दिसां भितून एक मिटींग कॉल करून म्हापसा म्युनिसिपालिटीची सगळ्यांचे जे लीज एग्रीमेंट रिन्यू जावपाचे आसा त्या मिटिंगेन ब्लँकेटली रेजोल्युशन घेवन गो एड दिवपाचो आनी त्या प्रमाणे आमचे रिन्यूवल एग्रीमेंट जातले। ब्लड रिलेशन ट्रान्सफर आसा तो टॅक्निकल पॉयंटान वयता, तो केस टू केस बेजीसचेर वयता। हे लीज एग्रीमेंट आमी सगळे जाण भाडे आयचे तारखे पर्यंत आमी जर फारीक केलेले आसा, पण आमचे लीज एग्रीमेंट रिन्यू करिनात, कारण फाटलो लॅप्स जाल्लो आसा, ताका कावन्सील रेजोल्युशन जाय।
तें आतां ताणें डायरेक्शन दिलां आनी तें करून घेता म्हणून सांगलें. सो त्याच्यामुळे आमचो सगळो वेपाऱ्यांचो विशय, म्हापसा म्युनिसिपल मार्केटांतलो वेपारी आसा त्यांचो विशय वेव्हाराच्या संदर्भान आमकां एक बरी सवलत मेळटली. आमी जे सॅनिटरी चार्जीस आसा ते आमकां सबंद म्हापशाच्या रेजिडेंट्साक लागता. त्याच्या खातीर कावन्सिलान जे काल रेजोल्युशन घेतलें आनी आमच्या सिद्धेशान सांगला तुमकां तो, पण आमी हेजर फर्मली सांगपाक सोदता गव्हर्मेंटाकूय बी की जर कायदो काडलो आसतना तो रिट्रोस्पेक्टिवली लावप हे चुकीचो पद्दत आसा. त्यामुळे आमी म्हापशेकार म्हणून हे ओगी रावन खपोवन घेवचें ना की म्युनिसिपालिटीन सांगलें की आनी चीफ ऑफिसरान सांगलें की आमकां रिट्रोस्पेक्टिवली भरत आमी गोरवां कशी वचून भरतले, हें आमी करचें ना. आमी फक्त तुमी जर पयलो विशय येता कितें की सॅनिटरी चार्जीस कलेक्ट कित्याक करता. सॅनिटरी चार्जीस कलेक्ट करता जाल्यार तेजो सर्वीस कितें आसा, तेजो मोटीव कितें आसा. फक्त आमी गार्बेज टॅक्स भरता, आमी हावस टॅक्स भरता, आमी बाकीचे जे साधन सुविधा, इवन कुत्र्या खातीर आतां टॅक्स नवीन लायलेलो आसा तो बी भरतले आमी, कोणाचे कुत्रे आसात तेंचे. स्ट्रीट डॉग्सांचे तशें जाल्यार तुमी कितें करतले, हो विशय विचारपूस करपाची गरज आसा. त्यामुळे म्युनिसिपालिटीन टॅक्स लावपाचें जर काम करता न्ही, मागीर त्या प्रमाणे म्हापशेकारांक सगळ्यांक कावन्सील एकावंटेबल आसा की बाबा आमकां कितें दितात तुमी. लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी बेश्टेच काडून टॅक्स कलेक्ट करपाचे म्हणजे ते हप्ते कलेक्ट केले सारकें जावंक जायना. आमकां कावन्सील आमची जी नगराध्यक्ष आसा ती आतां एक्सपिरियन्स आसा, त्यामुळे तिणें ह्या प्रमाणे डिसिजन कसलें घेवपाक दिवंक जायना. आणि जर कावन्सील जर आमचेर किंवा ऑफिसराच्या मार्फत तांकां फक्त ऑडिट क्वेरी येयल्या म्हणून ते आमच्या कडल्यान रिकवरी करपाक वयता जाल्यार तें रॉंग, आनी आमी म्हापशाकार म्हणून खपून घेवचे ना. हे आमी ह्या हेतूनसून सांगला बी, आनी आमी ओवरऑल आमचे सगळ्यांचे मत तेच आसा. कारण बाजारकार पसून आमी म्हापशाकारूच आमचे कडेन पळयतना सगळ्यांचे रिप्रेझेंटेशन पळयतात एज अ NGO ह्या दृश्टीन. थँक्यू. रस्त्याचो जो आसा तो फक्त रस्ते पिड्यार जाल्या म्हणून विशय ना. तो विशय आसा कमर्शियल एरिया जे म्हणटा आमी म्हापसा बाजार जावं मोरोड एरिया आमचे रस्ते पोरू केल्ले आमी, आंगोड आनी बाकीचे सगळे तेकोन जे एरियाज आसा. वी हॅव सीन मॅक्सिमम अमावंट ऑफ वर्क इन दीस एरिया ओवर द लास्ट 2 years, whether it is electricity underground cabling, sewerage network as well as your water line. ही तिनूय कामां रस्त्या पंचाची कामां जावन आसा. त्या कारणाक हें काम उरलेलें आसा. तर रस्ते म्हणून मुद्दम तशें कोणें दवरूंक ना. जशें इलेक्ट्रिसिटीन काम सोंपयलें, थोडे पॅचअप जाल्लेले आसा, सिवरेजान काम केलें तशें कॉन्क्रीट मारून घेतलेलें आसा. उदकाचें कांय कनेक्शनां आजुनूय चालू आसा, काम सोंपोंक ना. पूण ज्या जाग्यांनी काम सोंपलेलें आसा दे हॅव स्टार्टेड द फूल ग्राउटिंग एंड द पॅचवर्क ऑफ दीस रोड्स, रायट फ्रॉम विलेना हॉटेल रायट अप टील सेंट जेरोम्स चर्च, म्हाका दिसता रेमान्सो हॉस्पिटल, थंय मेरेन पॅचअप ऑलरेडी जाल्लेलें आसा. भितरले रस्ते ते आतां सद्याक घेतात. तेजे उपरांत हॉट मिक्सिंग ऑफ दीस ट्रेंचेस विल बी टेकन अप. I assure the people of Mapsa, prior to the monsoon, we will complete all the works. Whether it is in the market, whether it is in the sub-yard, whether it is the bus stand, ही सगळी कामां जी आसा रोड पिड्यार जाल्या ते we will have a pothole free area in Mapsa before the rains. I had a discussion with our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. तो PWDचो मंत्री जावन आसा. कालूच डिस्कशन जाल्लेलें आसा आनी तेंच्यांनी आमचे मिटींग जाल्या उपरांत कॉन्ट्रॅक्टराक फोन मारून सांगलेलें आसा जाता तितले बेगीन हें काम घेवचें म्हणून. So the contractor also is on board. He is also come here present for the meeting today with market MMA. We have discussed, had a very healthy discussion, very positive discussion. कारण आम्ही काम करता लोकां खातीर, म्हापशेकारां खातीर. म्हापशेकारूच येना बाजारान, आख्खे बार्देसचे लोक म्हापशान येता. पूण काम हें खूब गरजेचें आसा. वॉटर इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट रिसोर्स. वी ऑल्सो नो दॅट पावर इज अ रिसोर्स. हांवें जर बरे रस्ते केले आनी तितून उदीक येना लोकांक आनी लायट चलना जाल्यार परत इट इज अ फेलियर ऑन माय पार्ट. This is a very holistic development that has taken place in the urban area of Mapsa and the commercial area of Mapsa. It is part of our long-term plan, aligning with aligning with the vision of our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Ji Modi of Vikasit Bharat. We will implement this similar concept across all the wards in the future. Angod, ward number 9 and part of ward number 19, both these wards will have underground HT, underground LT, water pipeline underground, new water pipeline underground, as well as sewerage and new roads prior to the monsoon.
So I believe this is going to be one of the best wards in the next 15 to 20 years. आणि जेन्ना हे रस्ते फुल कंप्लीट करतले नोबडी विल टच दीस रोड्स अगेन इन द फ्युचर. दॅट इज माय गॅरंटी कन्सिडरींग जितली कामां आमी प्रॉमीस केल्लेले त्या लोकांक उदकाचो विशय आसलो, त्या लोकांक अनस्टेबल इलेक्ट्रिसिटीचो विशय आसलो आनी रस्ते म्हटल्यार हे कामां करपाक वयतली जाल्यार रस्ते फोडचेच पडटा. सो वन्स ऑल दीस थिंग्स आर रिस्टोर्ड आय हॅव बीन इन टच विथ अ लॉट ऑफ पीपल फ्रॉम दीस वॉर्ड. जायत्या लोकां कडेन आमी विजीटूय केलेले आसा. वी आर विथ देम, वी हॅव बीन इन टच विथ देम ऑन अ 1-to-1 बेसीस. वी हॅव अश्युअर्ड एवरीबडी पावसा पयलीं हे पॅचअप सगळें जातलें एंड वी हॅव अ फ्युचर प्लॅन फॉर द एंटायर वॉर्ड ऑफ आंगोड. कन्सिडरींग ती खूब जुनी घरां आसा, थंय लेवलूय वाडलेलें आसा. वी हॅव टू फिगर आउट अ लॉंग टर्म plan to match. I will take a few people from that ward along with us while planning the entire ward and make sure that entire Mapsa commercial area of Mapsa, whether it is Morod, Mapsa Market and Angod and its surrounding areas, will be taken up for the long term plan.